Despite a ban on heavy vehicles on Mapsa Shiolim Road via Housing Board, a loaded truck still tried to take the route, resulting in the driver losing control of the vehicle and hitting a compound wall. The Mapsa Housing Board colony to Marna Shiolim Road is a major road connecting the village of Shiolim to Mapsa. In addition, this stretch also serves a preferred route for commuters from Pedne, thus increasing the traffic load, which, compounded by the road's steep alignment and small width, has made it accident-prone area. In the past month, there have been 4 accidents. Due to the steep slope and narrow width, drivers often find it difficult to see oncoming vehicles, which has resulted in several accidents, said locals. Here comes the most tempting deals of demo motorcycles from Autoke Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. Accident झाला नरे सगळे मोडला. परतून ऍक्सिडेंट झालो. ओय आता डायरेक्ट एक झाला आपला. किती कोणली गाडी? ही पण गेली निसताची हां नको. हे सांगून सुद्धा जायना. पण किती खयसून येताली? वयसान येताली. वयसान येताली आणि डायरेक्ट हाडून मारली. ओय हांव बुतर निल्ली नी. अच्छा. आणि मागीर शेजारा येयली सगळी मदीं गांवांत मजा कोण जायना. आणि चोडूय नासलें कामा. ताका येवंक जायना. आली 8 दिसा पयलींच ऍक्सिडेंट जाल्लो न्हू. ओय एके दुरीक ने मारला न्हू रे. तैसा दुरीक मोडलेले. ओय याके मारला दुई हांगा पासून. आता परतून ऍक्सिडेंट जालो. ओय कितें ड्रायव्हरान कितें सांगलें कसो ऍक्सिडेंट जालो? कहो जाला म्हणून कितें सांगतलो तो? कळना ना कितें कहो जाला तो म्हाका खबर ना. आता कितें नुकसान जालें तुजें? हे सगळें दुरीक मोडला न्हू. कोण दुरीक मोडलो? ओय हावजिंग बोर्ड वयल्यान येतालो. ओय हे रस्तो बंद करपाचो न्हू रे. कितें करूंक जाय आतां ह्या रस्त्याक गाडयांक? कितेंय तरी करूंक जाय. व्हडले ट्रक हांगाच न्हू तिचो सामको बंद करूंक जाय पुलिसांनी न्हू. वयल्यान येता. वयल्यान येता तेच मारतात. हायले काय जायना. आता कितले ऍक्सिडेंट हे जाल्यार तुमचे दुर्गा कितले पाटी मोडली? कितल्यांदा दुरीक मोडले? 10 पाटी तरी मोडले आसतले. 10 पावटी. कितल्यांक जालो ऍक्सिडेंट हो? एक जाल्या. ऍक्सिडेंट जायत आसता कितें सांगूंक सोदतात? ते वयर कितें ना वर असो आरकाटो घालपाचो. आरकाटो घातलो उपरांत ती व्हडल्यो गाडी येवच्यो ना. व्हडल्यो गाडी येयना म्हणटून धाकट्यो येयल्यार जाता. व्हडल्यो गाडी येयल्यार डायरेक्ट ब्रेक मारतात आनी खाला हाडटात. हांगा भितर सुद्दां सगळें सामान सगळें भितर येयलेलें. आमकांच न्हू सगळ्याकूच बरें तें. आतां एक समज भुरगीं चलोवन गेलीं आनी तेंचेर गाडी मारली जाल्यार कोणाचें लुकसाण जातलें? मातशें उपरांत भुरगीं येयना स्कॉलाची. तेज्या आदी एक्सिडेंट जाला तेज्या उपरांत भुरगीं येयना. तेन्ना तो जालो ती भुरगीं वचपाची. 4 व्हिलर 2 व्हिलर येवपाक काय न्हू. पूण व्हडल्यो गाडयो ट्रक हे ते हाडपाच्यो ना हांगासर. सगळ्याकूच बरें तें. आमकां तशें न्हू सगळ्याकूच बरें. डायरेक्ट वयल्यान येता गाडी. वयल्यान येता डायरेक्ट. तेच आनी वयर कपेला कडेन पडली सारकी गाडी. ती जर येयली जाल्यार ती हांगासरूच पडटली आसली ती. आनी ते वयरूच बंद करूं. वयरूच बंद करपाचें. मातसो ट्राय कर पळय. फाल्यां पासून पावलो गाडी. पुलीस आतां कितें करता? आमी पळयलें ह्या 15 दिसान 4 ऍक्सिडेंट हांगासर जाल्ले आसा. हांगाल्यान हेवी व्हेहिकल्स अलाउड आहा येवपाक? व्हेहिकल्स अलाउड ना. आनी वन्स एकदा हांव हांगासर अशीच जाली वयल्यान बस येयली सेम तोले म्हाजे ऍक्सिडेंट जालो. ही सायड कंप्लीट म्हाजी गेली. दीस इज एक 4 years बॅक. 4 years बॅक. या तरी पण हांगासर गाडी हाडीत आसता. आता तेच ताका म्हणटालो वयरच म्हणटालो गो अलाउड ना कशी हाडली गाडी काय. हे काडून हांव विचारतालो तेका. आनी आतां बसीन आतां आमी पळयता बसीन हांगासर हे आहा भुरगीं आहात. कितें म्हणटा जर कितें जाल्लें जाल्यार? आतां कसली बस आसा ही? मातशी जाल्यार इन्क्वायरी करात. स्कूल बस आसा जाल्यार मातशी कितें घेवंकच जाय कितें तरी. ओके. स्कूल बस आसत तर. अरे हय हय बस तूं वचत राव. राव तूं खंय वयता? म्हाका सांग. अरे तूं हांगासरल्यान खंय येयला म्हाका सांग. हय हय नांव सांग तुजें पयलीं. तूं हांगासरल्यान अलाउड कहा तुका? अलाउड आहा 4 व्हिलर व्हडली हाडपाक हांगासरल्यान?
मागीर तुका खंय येयले एलंट आसतना तुका खबर आहा हांगासर एक्सिडंट जातात